मोगाच्यानो वो वेळ शिंपेंतली मोतयां आयकुचो. एकलो ग्रेस्त मध्यम वयाचो मनीस काळें वॉकल घालून आपल्या घरा मुखार आसल्या लॉनांत एका कदेलाचेर बसून आसलो आनी ताचे कुशीन ताची सोबीत घरकान्न आनी भुरगीं आसलीं. तेन्ना गेटींतल्यान एकटो भिकारी येता आनी ह्या ग्रेस्त मनशाक म्हणटा, सायबानो, तुमी कितले भागी, तुमकां देवान येदो व्हडलो बंगलो दिल्लो आसा. म्हाका घर सोडा, म्हाका रस्त्या कुशीन न्हिदचें पडटा. तुमकां पळया ह्या बंगल्या भोंवारी कितली सुवात आसा, बाग आसा, रूख झाडां आसात, सगळीं आसात. म्हाका घरच ना, मागीर सुवात खंयची आसतली. पळया तुमच्यो आतां हांगा कितल्यो गाडयो आसात, बऱ्यो बऱ्यो गाडयो. म्हजे कडेन गाडी सोडात, पांयांक घालूंक वांडो सयत नात. आनी मागीर तुमची घरकान्न आसा, म्हजीं कोण नात. हांव आंकवार, म्हजे कडेन कोण काजार जातलो. तुमकां भुरगीं आसात, तीं तुमची सेवा करतात. हांव आंकवार म्हणटच भुरगीं खंयचीं. म्हाका कितें तरी आदार करात, अशें तो त्या ग्रेस्त मनशा कडेन मागतालो. तेन्ना त्या ग्रेस्त मनशान म्हणलें त्या भिकाऱ्याक, तुवें सांगलें सगळें खरें. हें सगळें देवान म्हाका दिल्लें आसा, सगळें दिल्लें आसा, म्हाका कांयच उणें ना. आनी ताणें आपल्या दोळा वयलें वॉकल काडलें आनी म्हणलें, हें सगळें जें कितें तुवें सांगलां आनी म्हजे कडेन आसा, हांव तुका दितां. तूं म्हाका तुजे 2 दोळे दी, कित्याक म्हाका दिश्ट ना. देवान म्हाका दिश्ट दिली ना. तूं दी. हें आयकून तो भिकारी रोखडो थंयचो भायर सरून गेलो. सगळें जरी दिलें तरी भिकारी आपले 2 दोळे दिवंक तयार नासलो. कित्याक? दोळे देवालें देणें. आमी तयार आसा वय आमचे दोळे कोणाक दिवंक, दोनूय दोळे. आमचे 2 हात आसात देवान दिल्ले, फुकट. ते आमी कोणाक दिवंक तयार आसा वय. आमचे 2 पांय आमी कोणाक दिवंक तयार आसा वय. आमच्यो दोनूय किडनी, एक किडनी आतां कोणी दितात, दोनूय किडनी आमी कोणाक दिवंक तयार आसा. आमचीं पोपसां आसात, दोनूय कोणाक आमी दिवंक तयार आसा. आमचे काळीजूय आमी जिवंत आसतना कोणाक दिवंक तयार आसा. आमचे कान दिवंक तयार आसा. आमची जीब दिवंक तयार आसा. ना न्ही. आनी हें सगळें आमकां पळया फुकट मेळ्ळां देवा थावन. आनी तें पळया मेनटेन करूंक कांय खर्च ना. चलत आसा, भलायकी मात आमी सांबाळची पडटा, सगळें चलता आपशींच. पूण हाचेर आमची नदर ना. जायते फावटी आमी कितें करता, देवान म्हाका कितें दिवंक ना आनी दुसऱ्यांक दिलां ताचेर आमची नदर. देवान जें कितें तांकां दिलां तें ताची मर्जी न्ही. आमकां कित्याक पडलां? आमचे लागीं कितें आसा, आमकां देवान कितें दिलां ताचेर आमची नदर फिरावन आनी जें कितें आमकां दिलां देवान तें आमचे खातीर आनी दुसऱ्यां खातीर वापरल्यार तातूंत आमकां मतीक शांती मेळटा न्ही आनी कुडीची भलायकी मेळटा. पळया शेवटी धरणीर एके शेंद्रेचेर न्हिदलें कितें आनी खाटयेर एका खाटेचें मोल एक 5 लाख आसूं येता आनी गादी धरून आनी एक 1 लाख म्हणजे 6 लाखांची खाटयेर न्हिदलें म्हणून कितें न्हीद पडटा अशी आसा. न्हीद खंय पडटा. थकलेल्या मनशाक हो जागो जाय आनी तो जागो जाय असो ना. खंय तुका न्हीद पडटा. जाका पोटाची भूक लागली आसा ताका बिर्याणी जाय अशी कितें अशें आसता ना. पोटाची भूक थांबोवपाक इल्लें शीत मेळ्ळें, शीत ना जाल्यार पेज मेळ्ळी उपकारता न्ही भूक थांबोवपाक.
म्हणटच आमी दुसऱ्यां कडेन आमची नदर थिरावची न्हय. तशी आमी केली जाल्यार आमी जिवितांत सदां दुखी. तो भिकारी पळया, तो ग्रेस्त मनशा कडेन कितें आसा ताचेर आपली नदर लावंक बसलो. पूण त्या ग्रेस्त मनशान एका वाक्यान ताचें चिंतप बदलून सोडलें. हें सगळें हांव तुका दितां, तुजे 2 दोळे म्हाका दी भावा. म्हणटच जें कितें देवान आमकां दिलां, देवाचे उपकार आठोवया आनी देवान दिल्ल्या वस्तूंचो बरो उपयोग आमचे खातीर आनी हेरां खातीर करुया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.